Residents of Ansabad were left frustrated after receiving power disconnection order despite having electricity bills below 500. The junior engineer dispatched staff to disconnect the power supply, prompting residents to submit a memorandum to the assistant engineer. Although the affected household had already paid their bills, they remained disconnected. The AE has since assured the resident that the disconnection for the bills under ₹500 will not occur in the future. माझी लाईट कट करपाक गेल्ले हांव बाजारात गेल्ले हांव आपल्या सर्वीस आसलो घरा कडेन सर्विसान लागले तिका येवनी मागीर आपूण पळयलें ताणें मागीर ताणें कट करूंक ना हांगा येवन बील भरलें गणेशान मागीर म्हाका सांगलें सर्विसान भरलें तू कितले म्हयने पयलीं भरूंक नासलें बीन हे कसलें चवथी भरलें 3 म्हयन्याचे आतां म्हणलें हे वांगडाच भरतालें कित्याक भरूंक पावली ना तुजी पावल्या ना चवथीच्या बोवाळाक भरूंक पावलें ना तें 340 माझे तितके लोकांचे हजारांनी दिलं असं ते कोण वचत ना तेंच्यांनी आतां 2000 मागीर करता करता 1000 ना आमी हेच्या कडेन बीग बँका मागला न्हू तेणें सांगलां म्हणून आमकां दिवपाचें न्हू परिकारान केल्लें तें कितले म्हयने येवंक ना पयशे आतां 2-4 म्हयने येवंक ना मेचे येयले मे जुनाचे बाकीचे येवंक म्हणून तूं बील भरूंक पावना त्या खातीर बील भरून पावूंक ना हांव म्हाका टायम मेळना जाल्यार आमच्या अंसाबादांतल्या खुबश्या लोकांक डिस्कनेक्शन नोटीस दिल्या तेंची बिलां पयशी जाल्या ₹34, ₹54, ₹200, ₹214 अशी बिलां आसलेल्या तेंचे डिस्कनेक्शन दिलां आनी तांकां खंयच तांकां म्हणजे बाबा लायनमॅन येयला आनी तांकां आतां तुमच्या आतां लायट कट करता 12 पर्यंत म्हणजे ₹34 सुद्दां म्हणजे सतवणूक कशी आसलेली आता ही आमचे शिरोडकर तेंच्यांनी रेग्युलर बिलां भरल्या पण तांकां आतां ₹331 तांकां डिस्कनेक्शन नोटीस दिला विदाउट स्टॅम्प मारून आसतना त्या वेळाचेर त्या खातीर आमी ताका एक मेळ्ळे आनी एक सांगले की अश्यो घटना घडल्या आनी ते पळय तांकां फिगर सुद्दां दिले आमी कितके रुपया येयल्या लोकांक आनी अंसाबादांतल्या लोकांक येयल्या तेन्ना आतां येयन आमकां एश्युरन्स दिला की बिलो जे 500 आसा तांकां डिस्कनेक्शन आपूण करिना म्हणून म्हणजे आमी तेजे नजरेक हाडून दिले की तुमचो जेई इन्स्ट्रक्शन दिता आनी खंय तरी लिव्यार वयता आनी तुमचे सकयले लायनमॅन आसा ते इमिजिएट कट करूंक धांवता आनी कितें आसा कोणाचे 10,000 15,000 आसा तांकां तुमी डिस्कनेक्शन दिलें आमचें कांय म्हणलें ना पण ₹34 तुमी कट करतले ताका मागीर परत लायन जोडूंक जाय जाल्यार परत ₹100 खर्च आसा तुमी ताका चान्स दिवंक जाय न्ही सामके कमी आंकड्या खातीर हेंच्यांनी नोटीसी धाडले त्या खातीर आमी आयज तांकां मेळयले आसा बिल्डरांचे व्हडले बिल्डर आहा तुमकां हांव ती हे हाडून दाखोवं शकता तेंचे रोखडे तुमी कट करनात हे बारीक लोकांक तुमी त्रास करतात आनी जे ₹2,000 येता पळय हावज वायफाचे ती आशेर आसता कित्याक ते येतले म्हणून ते 4-4 म्हयन्याचे तांकां येवंक ना पयशे 4-4 म्हयन्याचे पयशे येवंक ना ती तेजेर आसता की आपणाक येतले 4-4 इलेक्शनाच्या 2 दिसा पयलीं तुमी डायरेक्ट मरे ते पयशे घालतात 4-4 म्हयन्याचे वांगडा आनी आतां दिवंक जायना तुमकां आतां कित्याक लागून तो गावडे कितें कोण आहा पळय तेणी कायद्यान वचूंक जाय आसलेले तो गावडे तो कायद्यान वचना आनी गव्हर्मेंट स्टाफ आहा पळय तो तेजी उलोवपाची लँग्वेज आहा पळय ती मातशी सुबेज कशी आहा तूं गव्हर्मेंट सर्वंट तूं पब्लिकाचो सर्वंट तुवें सारको वागूंक जाय आनी बारीक लोकां खातीर न्हू तुमी अशें करूं नाका कितकेर ते ₹25 ₹30 आहले आनी ते बिल्डरांचे 4-4 5-5 म्हयन्याचे बील आसता ते तुमी डिस्कनेक्ट करनात मरे ते कित्याक लागून करना तेंच्यांनी आपलो पगार पयलीं फाटल्यान दवरपाचो आनी हे पयशे जाणट्यांचे पयशे सिनियर सिटीजनांचे पयलीं एकावंटाक पयशे घालपाक जाय आनी हे पयशे मागीर लायटीचे बिलां आमी सहज फारीक करता मरे आमकां सांगपाचें इतलेंच आसा हांगा जे बारीक लोकांक तुमी त्रास करूं नाका हांगा धनाढ्याचे लोक जे आसा तेंच्यांनी 1 लाख 2 लाख रुपया तांकां तुमी सांगता 2 लाख बील जालें काय ना वन टायमाक याद म्हणटात ते 2 लाखाचे बील 50,000 फारीक करता आनी वयले भितरसून एक्च्युअली करता 1 लाखांक ते इंजिनियरांक हे वयर सेटिंग करता 1 लाख रुपया फारीक करपाचे आनी 50,000 रुपयांक थंयसर घेतात आनी वन टायम सेटलमेंट करतात ते पूण हे डिपार्टमेंट जे चलता न्ही हे गव्हर्मेंट सर्वंटाचे आमचे आनी प्रत्येक गोंयकार आयज हेतून मातशें लक्ष दिला म्हापशेकारांक आयज येयल्लेले आसा हे घरा कडेन येयल्लेले आसा तिका पळय तिमी सांगले आनी ह्या आयज सांगता कितें आमी 8 दिसांचो ताका टायम दितलो म्हणून जो पर्यंत MLA आपलो पगार घेवंक फावना आनी गोंयच्या लोकांक म्हयन्याचे जे पयशे येतात न्ही ते पयलीं पयशे फारीक करात आनी फुडलें कितें ते पळोवया आमी मागीर